बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगाच्या इष्टानो तुमका नमस्कार. कार्मेलीत याजकांचे नावे आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चची 25 तारीख. आज कितें स्पेशल सांगा. मार्चची 25 तारीख. आज एक दाबाजो सोलेमनिटी पळया. खरेंच मातसो काळ जाल्यार आमी आज दाबाजो करता. पोरू सांज जसो दाबाजो केल्लो पळया सोलेमनिटी, तशेंच आज कसलो दाबाजो. आज मोरयेक गब्रियल बुडव्यान देवाच्या पुताची माता जावची बरी खबर हाडली. दी एनाउन्सिएशन ऑफ द लॉर्ड. आणि आज तावन बर्ती 9 म्हयन्यांनी आमी नतलांचें फेस्त समरमता. आज मार्च 25 आणि परवा डिसेंबर 25 क्रिसमस. समजलें गे. आयच्या वांजेलाचेर नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 20 आनी 6 ते 30 आनी 8 पर्यंत. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नावाच्या एका शहरांतले एक अंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते अंकवारीचे नाव मोरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नमान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी अंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नतची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, येदळूच हांवें तुमकां सांगलें आईचें फेस्त वा दाबाजो कसलो गे म्हूण. आज 3 वाचपां आसात. महिमा आसा, भावार्थाची प्रार्थना आसात, ताच्या पयलें भावार्थाची उसारणी आसा आयताराचे भाशेन, वा क्रिसमस पास्का फेस्त त्या भाशेन. आनी आयच्या फेस्ता वेळार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विशयंत आमी समजूंक फावो.
कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्मेच्या सक्तीनेच मोरी तिची आवय अन्नाचे उदरे गर्भ संभवत असताना मूळ पातकतावन तिका तेच पवित्रत्मेच्या सक्तीन राखले आणि मात्र न्ही आज त्याच पवित्रत्मेच्या सक्तीन सोडवंदराक आपणाच्या कुसव्यान ती घेता आणि त्याच पवित्रत्मेच्या सक्तीन गब्रियल बुडव्यान हाडलेल्या बोऱ्या खोबरेक ती सई म्हणटा आणि अशें देवाची माता जाता. आणि आता मात्र न्ही मोगाळ भोवन आनी भयणो, मोरयेचें आख्खें जिवीत आमी घेतलें जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखालच ती चल्ली. पयलें एक आवय जावन, उपरांत जेजूची शिस जावन आनी उपरांत इगर्ज मातेची माता जावन. मोरयेच्या जिवितांतल्यो ह्यो 3 प्रमुख गडितां हंतां आनी ह्या 3 हंतांनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखालच ती चल्ली. मोरयेक मात्र पवित्रत्मो गरज आसलो न्ही मुगाळ भोवन आनी भयणो. येवकसच्या मेस्साया विशीं वाट तयार करूंक आयिल्लो जुवांसय ती पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल लागून जेजूची वळख धरता. पळया, जुवांव आपणाच्या वांजेलांत पयल्या अध्यायांत अपुरबायेन सांगता. पळया, दुसऱ्या दिसी आपणा सरशी येतेल्या जेजूक पळयोवन जुवांवन म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. कोणे सांगलें हें? ताका पवित्र आत्म्यानच सांगलेलें. आनी केन्ना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरता आनी तेन्ना जेजूची वळख ताका धरता आनी तो म्हणटा, आळे होचो, देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. सांपावलो एक पोटी कोरिंथकारांक बरयलेल्या दुसऱ्या पत्रांत अशें म्हणटा, एक काळार क्रिस्ताक आमी रक्तमासाचे स्थितीगतीनच पळयतले, पूण आतां आमी तशें करिना. देवाक, जेजूक आमी रक्तमासाचे दृश्टेन पळयतले, पूण आतां आमी तशें पळयना. कित्याक? आमकां पवित्रत्व मेळ्ळा. Even if we once knew Christ according to the flesh, yet now we know him so no longer. आता पवित्रत्व आयिल्लेंच जेजू विशयंत आमची समजुणीच बदलल्या आनी ताका आमी पळोवची रीतच दुसरी जाल्या. भोवन आनी भयणो, हो पवित्रत्व नातलो जाल्यार आपोस्तलो जेरुसलेमांत बागलां बंद करण आनी कितेंच उरतें कोणना. पूण पवित्रत्व तांचेर आयिल्लोच कसली बदलावण जाली पळया. आनी हो पवित्रत्व एक संतोशाची गजाल कितें म्हळ्यार आजून आमचे थंय जिवाळ आसा. कशें ताणें मोरयेक, आपोस्तलांक आपणाच्या सत्तेन भरलें, तांकां एम्पावर केलें, तशेंच आज म्हाका आनी तुका तो करूंक आशेता. शिसांक ताणें सक्तेन बरोवन बरी खबर परगटूंक धाडलें, तशेंच आमच्या जाग्यार, आमच्या सुवात्यांनी, आमच्या परिस्थितींनी बरी खबर परगटच्याक तो आमकां प्रेरण दिता, आपोस्तल जावन तो धाडटा. कशें मोरयेक ताणें मार्गदर्शन दिलें, तशें आमचें जिविती मार्गदर्शन करूंक तो आशेता. येदोळच आमी ताका अनुभव केला. पवित्र स्नानांत, तिरावणेच्या सक्रामेंतांत आनी प्रत्येक जावन ताच्या फळां मुखांत.
वय की नाही. पूण अपवित्रत्व एका वाळत्या उदका भाशेन जिवाळ क्रियाळ पळय. वाळत्या उदकांत तुमकां एक पटी पांय घाली येता पूण त्याच उदकान आनी एक पटी पांय घालूंक जायना. यू कॅनॉट स्टेप इन टू द सेम वॉटर. कित्याक आतां तें उदक दुसऱ्यांचें पयलींचें गेलां. तशेंच पवित्रत्व इतलो जिवाळ आनी क्रियाळ की हर एक पावटी आमकां नव्या सक्तेन नव्या उजवाडान नव्या प्रेरणान तो भरता. वय म्हाका भोवन आनी बरी न्हू. पवित्रत्म्याचें आसतें आमचें तें आसा, ताचे हाजेर पूण आमी अनुभव केला न्ही गे. केन्ना आमी सूख करूंक गेल्ल्या वेळार ताणें आमकां जागयला ना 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 अशें करचें सारकें न्ही. तूं कोण कामाच्या जाग्यार बेजारायेंत आसल्या वेळार ताणें आमकां सांगलां रे वचोन ताचे लागीं इल्लें उलय. तूं कित्याक की बेजारायेन आसा. रागार जावच्या वेळार ताणें ताका सांगलां नाका रागार जायनाका इल्ली सोंसणीकाय तूं सांबाळ. खोबरो करूंक या म्हणटाना ताणें आमकां म्हळां ना खोबरो करचें बरें न्ही. खोबरो करचें बरें न्ही, तूं नांव पाड करताय. फेक मेसेज हेरांक धाडया म्हणटाना ताणें सांगलां ना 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 हें बरें न्ही. ती खबर खंयची म्हूण पारकी. बेश्टेंचो खबरो पास करनाका. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो असल्या ल्हान ल्हान गणितांनी ताचें हाजीरपण आमकां दाखयलां. आनी भागी आमी त्या ताच्या मार्गदर्शना चलतां जाल्यार हाचें काल एक नवें साव म्हणून आमी तें गांडीक पुसून उडयलें जाल्यार आमी सोलवतां. आमीच आमकांच लॉस करून घेता. वी आर द लुजर्स. तर पवित्रत्म्याच्या येण्याक जे आज मोरयेचेर आयिल्लो आमी संभ्रमता तोच पवित्रत्व आमचेर सुमेस्ताचेर देवून येवं दी. ताच्या सत्तेन ताच्या कृपेन ताच्या बळान ताच्या मार्गदर्शनान आमकां भरोवन दी म्हण आमी मागया. भोवन आनी भयणीनो आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे मार्गरेटा फेर्नांडीस कुवेट जल्म दिवस संभ्रमता. तिका तुमचे सुमेस्तांची नांवी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तिचेर मागया. ते सांगता ॲलिस डिसोजा मुंबय देवादीन जाल्लो दीस. तशेंच देवादीन मेलरिक अँटनी डिसोजा वालेन्शिया ताचोय आमी आज उडास काडटा. हे दोगांयकी सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करून दी. ते सांगता सर्व आमची तेसावा मागणी इरादे उडास काडया. पवित्रत्म्याच्या येण्या खातीर पवित्रत्म्या ये देवून म्हणल्यार आपुरबायेचें सांप्रदायीक कंथार आमी सांगाता गावया. पवित्रत्म्या ये देवून आनी फांकय सर्गीतावन उजवाडाचें तुजें कीण ये तूं बापा दुबळ्यांच्या ये तूं दाता देण्याच्या ये तूं दिव्य काळजांच्या बुजवणदारा बोबोऱ्या आत्म्यांक दुलोप तूं सैर्या स्वादिकर्या विशेवा विशेव तूं वावुरतेल्या सावळी बोतान सुकतेल्या बुसवण खरी रडतेल्या ये उस्वाडा सर संपूर्ण बरे आत्मे परिपूर्ण तुका पातये तेल्यांचे
नामून शांतय काय इल्ले वायटाक पडनासले नातल्यार तुजो तीराधार दूतू सकड मेळले बिजय सकड सुकले तांबय सकड गायले बागय सकड गड साले शेख सकड थंड जाले वाटेक पोरती आड गेले लाभोय तुझ्या बावाड्त्यांक तुझेर आशेन पातयेल्यांक पोवी तुजी साथ देणी लाभोयशे गुणाचें पूण लाभोय आमकां बरें मोल पावय सुखाक ससनाच्या आमेन. सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. तुमकां हो नियाळ सीदा म्हजे तावन आदल्या दिसा रातींच जोडूंक जाय जाल्यार ह्या म्हज्या नंबराक तुमचें नांव आनी गांव व्हॉट्सअप करा. फाल्यां परत मेळटा. मोग असो. बाय.